सावर्डे आसा आनी श्री राम भक्त हनुमान हेजो सायन्साचो स्टॅच्यू करपाची जबाबदारी तुमच्या बजरंग दलाचे प्रमुख संकेत आर्शेकार हेणे आमचो प्रज्वल सांगेकर जो पळय आसा तेची ओरिजिनल ही आयडिया कशा पद्दतीन हो स्टॅच्यू करपाचो थंय म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की एक 2 डायस लावपाचे थंय आतां आमचे माननीय मुख्यमंत्री येतले ते डायस लावपाक तो तेची तयारी आसा कितें की 22 तारखेक फाल्यां नैवेद्यक जे पळय राम मंदिराची प्रतिश्ठापना हें आसा रामलल्लाची त्या वेळाचेर तो स्टॅच्यू हांगा लावपाची तयारी आसा हो एक वर्ल्ड रिकॉर्ड आसा की आज पर्यंत वर्ल्ड रिकॉर्ड जो पळय आसलो तो 40,000 डायस आनी हो स्टॅच्यू जो पळय आमच्या सावड्डेच्या भुरग्यांनी शिक्षण घराच्या शाखेल म्हणून आमी केल्लो तो 50,000 डायस त्याच प्रमाणे एक बरो उपक्रम केला सगळे मतदारसंघ सगळें चालू आसा देवळां नितळ करप बाकीचे कार्यक्रम कशे पद्दतीन करप पूण एक ग्रेट वॉल जी पळय आसा ती सावड्ड्या एकदम ब्युटिफुली पेंट केल्ली आसा हांव गेल्लो थंय की ते जर पळयल्लें कितें वातावरण की कशें दिसता की प्रसन्न अशें वातावरण आनी सगळ्या मतदारसंघाक म्हाका दिसता एक हो व्हडलो उपक्रम आसतलो त्या खातीर माननीय पंतप्रधान मोदीजी जे कितें पळय हें दिलें सगळ्या भारतीयांक आनी हांगा आमच्या गोंयाक आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तेजे पावलार पावल दवरून ह्या कार्यक्रमात सगळ्यांक सहभागी जावन पुरवयता त्या खातीर आमी सगळ्यांनी सदैव तेंच्या फाटल्यान रावपाक जाय अशें म्हाजें मत आसा तर ह्या उपक्रमा बद्दल हांव बजरंग दलाक आनी एज वेल एज आमच्या प्रज्वलाक आनी तेजे सगळे सहकारी जे सगळ्यांनी कलेक्टिवली हें काम केलां तांकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता तेंचो आभारी आसा.